नमस्कार. International film festival of India येत्या 20 तारखेच्यान गोंयांत सुरू जाता. आमी वर्सभर रावतात केन्ना इफी सुरू जाता काय म्हणून, कारण जांकां सिनेमा संदर्भान, विशेष करून आंतरराष्ट्रीय सिनेमा संदर्भान उत्सुकता आसता, आस्था आसता, ते लोक इफीची वाट पळयतात. फक्त गोंयकार न्ही जाल्यार देशान विखुरिल्ले वेगळे वेगळे तज्ञ, पत्रकार, समिक्षक ह्या इफी कडेन बारीकसाणेन नदर दवरून आसतात. कारण ह्या वेळार इफीन खंयचे सिनेमा आसतले, इफीन भितर, कान्सान भितर किंवा जर्मन किंवा बाकीच्या आंतरराष्ट्रीय नावाजिल्ल्या चित्रपट महोत्सवान जे बरे सिनेमा आसता ते इफीन येवचे, कॉन्ट्रोवर्शियल सिनेमा येवचे, नवे प्रयोग करपी सिनेमा येवचे आनी ते देशान एक एकदां असले सिनेमा देशान रिलीजच जायनात, ते इफीन पळोवपाक मेळटा. म्हणून इफी संदर्भान आंतरराष्ट्रीय चित्रपटां विशीं आस्था आशिल्लो एक मोठो प्रेक्षक इफी कडेन नजर लावन बशिल्लो आसता. गोंयकारय अशे इफी कडेन आसता, कारण इफी म्हळ्यार एक झगझगाट, इफी म्हळ्यार सामको चकचकाट अशे तरेची एक कल्पना जाल्ली आसा. आमी ह्याच विशयाचेर आज सडेतोड नायक कार्यावळीन चर्चा करतात. तुमचे मदीं दोन मानेस्त आहा, तांची हांव तुमकां वळख करून दिता. आमचे मदीं आसात रमिता गुरव. रमिता बाय ह्यो सेंट झेवियर कॉलेजीन शिकयतात, तांकां सिनेमाची आवड आसा, तांणी सिनेमा तुमी शिकयतात, सामकें सामकें इम्पॉर्टंट, आनी तांणी नाटकाचेर PhD केल्ली आसा. तुमकां आमच्या कार्यावळीन हांव येवकार दिता. आमचे मदीं आसात गोमंतकाचे कला समिक्षक, आमचे गोंयचे एक आघाडेचे नाटककार, सिनेमांनी जांणी योगदान दिलां, ज्ञानेश मोघे. रमिताबाय, हांव सगळ्यान पयलीं तुजे कडेन येता. इफी म्हळ्यार कितें, तुज्या मनान जें पळय कितें दृश्य उबें रावता इफी म्हणटकीर, तें तुवें थोडे भितर सांगता, मागीर आमी चर्चेक सुरवात करया. म्हज्या खातीर इफी म्हळ्यार सगळ्यांत पयलीं म्हणजे एक सिनेमाचो उत्सव, जाचो वर्सभर आमी सगळे जाण वाट पळयता, केन्ना काय तो 20 नोव्हेंबर येतलो आनी आमकां जगभरांतले, आमच्या देशांतले बऱ्यापैकी सिनेमा, बऱ्यापैकी फिल्मां पळोवपाची संद आमकां मेळटली हाची वाट पळयता. आनी जशें तुमी तुमच्या उलोवण्यान म्हळें की ज्या फिल्मांक अवॉर्ड्स मेळ्ळ्या, ज्या फिल्मांनी कितें तरी वेगळें करपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा, ज्या फिल्मांनी एक सांस्कृतीक अणभवूच असो न्ही पण जी आपल्या काळाक, आपल्या टायमा कडेन कितें तरी आर्टिस्टिकली कितें तरी दिता अशी फिल्मां पळोवपाची एक इत्सा आसता. तूं म्हणटा खरें हां, की अशे सिनेमा आसतात की जे मनीसपणाचे सामके इतले धागे दोरे अशे तरेन दाखयतात की मनीस सामको अजा अरे वा असो एक एंगल आसूं शकता. सो बेसिकली सिनेमाच्या क्षेत्रांत कितें नवीन घडलां जे, आनी सगळ्यांक म्हज्या खातीर जे हांव जाची वाट पळयता, नवीन नवीन जे फिल्मां आसा ती पळोवपाचीच अशें न्ही, पण हातूंत खुबशीं जी क्लासिक्स आसतात, खुबशीं जे म्हणजे अशीं फिल्मां जी पळोवपाची संद आमकां आनी खंय मेळची ना. फॉर एग्जाम्पल कल्पना सारकें फिल्म जें म्हाका इफीन पळोवपाक मेळ्ळें, तें आतां जर म्हाका पळोवपाचें आसा जाल्यार ताच्या खातीर म्हाका मे बी हांव तें युट्यूबाचेर पळोवंक शकता किंवा आनी खंय तरी अशें पळोवंक शकता, पण व्हडल्या स्क्रिनाचेर आनी जे फिल्माचे प्रेमी आसा, मोगी आसा अशा लोकां मदीं म्हजें इंटरेक्शन बी जाता तेन्ना पळोवप ती एक मजाच वेगळी आसता, ती पळोवणीच वेगळी आसता. ज्ञानेश, तूं बिलीव करता काय तुजे इफी कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन वेगळो? ना, म्हणजे इफी सिनेमाचो हो महोत्सव म्हटलें काय सिनेमा हो तेतूंतलो म्हत्वाचो घटक. सो आमी म्हणजे सिनेमा हो पयलो आमी तेजी वाट पळयता, बाकीच्यो सगळ्यो गजाली मागीर, पण सिनेमा हो पयली येता. सो म्हाज्या खातीर इफी म्हणजे हांव जेन्ना फाटीं वळून पळयता, जेन्ना म्हणजे जेन्ना सुरू जाल्लो इफी तेन्ना हांवें म्हणजे अशा तरेचे कलात्मक सिनेमा खूब कमी पळयल्ले, म्हणजे अशें शिपडून केन्ना तरी, आनी त्या सगळ्यांचे भितुल्ले जे तितुली ती दृश्यात्मकता, ते क्राफ्ट आसलें ते म्हाका कळटालेंच अशें ना, आनी कळत नासलें. आतांय खूब कळटा अशें ना, पण हांव म्हाजो पर्सनली वैयक्तीक म्हाजो खूब विकास जाला आनी इफीन हांवें खुबशीं फिल्मां पळयल्या आनी तेजे बद्दल वाचलां आनी म्हाजो विकास जाला हें हांव खात्रीन म्हणूं शकता. क्राफ्ट म्हणून ना, कथानका बद्दल हांव उलयतना की सादारण म्हणजे की म्हणजे विशिश्ट दृश्यां विशिश्ट तरेन कित्याक हेचो जो किंवा जी पेस आसा ती पेस कित्याक, ही पेस खरें म्हणजे आमकां संवय आसली पयलीं कमर्शियल फिल्मां पळोवपाची, ही जेन्ना ही पेस पळयली तेन्ना मागीर म्हाज्या लक्षांत येयलें अरे आमच्या एक्चुअल लायफाची पेस सुद्दां अशीच आसता. जी खरी पेस आसा जी सिनेमान म्हणजे कमर्शियल फिल्मान दाखयता ती खूब आडेची, ती खूब आर्टिफिशियल. खरी पेस आनी हळू हळू त्यांच्या लायफा कडेन रिलेट जावपाचें म्हणजे कथानकाच्या दृश्टीन आनी हे म्हणजे हे टॅक्नीक जाले. त्या शिवाय बाकीचे क्राफ्ट म्हणजे विशिश्ट दृश्य कित्याक, विशिश्ट रंग कित्याक, विशिश्ट आकार कित्याक, हे सगळे ह्या हेतूरसून म्हणजे म्हाजे वैयक्तिकरित्या म्हणजे तयार जाले. आनी एक थोडोसो आत्मविश्वास जेन्ना फिल्मां पळयता हांव करूं किंवा न करूं पण इफीच्या ह्या टायमार 10 दिसांनी जो आत्मविश्वास येयल्लो आसता आतां हांव रोखडो वचून फिल्म करतलो. म्हाका हांव ह्याच अनुशंगान एक प्रश्न विचारूंक सोदता अशें, जेन्ना इफी खातीर परमनंट सायट म्हणून गोंय वेंचून काडलें तेन्ना गोंयचेर खूब आरोप जालो, गोंय काय म्हणून कितें गोंय, गोंयाक फिल्म कल्चर आसा काय म्हणून. सो आतां फाटले एक 8-10 वर्साच्या गोंयच्या अनुभवान ताणें म्हणलें पयलीं की आपूण तातूंत भितर पूर्ण रममाण जाता, इफी पळयतकीर आपल्याक स्फूर्ती येता, आपल्याक एक प्रेरणा मेळटा. सो इफी गोंयान इतलीं वर्सां जावन गोंयान भितर इफी कल्चर रुजलां? हांव ताका सिनेमा कल्चर म्हणटलें. बऱ्या सिनेमाची जाण डेवलप जाल्या की ना तर म्हाका दिसता बऱ्या पैकी जाल्या, पण ती विशिश्ट लोकांकच जाल्या. आमी जर पळयलें जाल्यार तेच लोक गेले कितकेशेच वर्सां तेच येतात, स्टुडंट्स येतात, तरुण भुरगे येतात, तेच युनिव्हर्सिटी आपल्या भुरग्यांक वचपाक परवानगी दिता, युनिव्हर्सिटीचे प्रोफेसर वतात, कॉलेजींतल्यान प्रोफेसर येतात. आतां सिन्स हांवूय शिकयतां, हांवूय सिनेमा शिकयता, स्टुडंट्सांक येवपा खातीर सुविधा आसा, तांकां फी म्हाका दिसता पयशे भरपाची बी गरज नासता आसता स्टुडंट्सां खातीर, पण टिचरां खातीर मात तशें ना. हांव म्हणटा ना पयशे पयशांची कांय इशू ना. म्हाका अशें दिसता जे टिचर्स किंवा जे लोक कोणी फिल्म मेकर्स रिसर्च करता किंवा जो अभ्यास करता मिडिया स्टडीजाचो, सिनेमाचो खास करून अभ्यास करता, अशा लोकांक ती ड्युटी लीव म्हणटा ती किंवा अशा लोकांक कांय काळ म्हणजे कारण कित्याक सांगता हांव, हांगा एक तर सिरियस सिनेमा आसा पळोवपाची संद मेळटा, क्लासीक सिनेमा पळोवपाची संद मेळटा, आर्टिस्टीक सिनेमा पळोवपाची, एट the same time हांगा मास्टर क्लासीस आसता, हांगा खुबशी भासाभास आसता, खुबश्या अशा डिरेक्टरांक अशा फिल्म मेकर्सांक आयकपाची संद मेळटा, शिकपाची संद मेळटा आनी तातूंत जर जे सिनेमाचे अभ्यासक आसा तांकांय जर भितर इन्वॉल्व जावपाची, हे सिनेमाचे अभ्यासक आसा ते सिनेमाचो प्रसार करतात म्हणजे म्हणून तरी जाय गोव्यान प्रसार जावंक जाय. ज्ञानेश एक तूं पळयलां आसतलें तूं आनी हांव आतां फाटलें आतां 2014 सावन थंय अक्षरशः ठाण मांडून बशिल्ले आसतात. केरळ, तमिळनाडू हांगच्यान जे पळय भुरगे भारून येतात ते उपाशी रावून, कारण इतले काय पयशे आसपाना गोंयान म्हळ्यार म्हारग, पणजे तातूंतल्यान चड म्हारग राव येवन ते पयशे, अशे तरेचे कल्चर गोंयान आमी निर्माण करपाक शकले ना. इतक्या खातीर की म्हणजे हे जर सिनेमा हो फक्त सिनेमा म्हणून एक मनोरंजनाचो प्रकार म्हणूनच आमी घेवन बसल्या आनी आमी ताका कमर्शियल अशें रूपच दिलां. पण हांवें एक वाक्य वाचलेलें तेन्ना म्हाजो विश्वास बसूंक नासलो की कोणी म्हणजे एका फिल्म मेकरानूच तें वाक्य, कदाचित तूं सांगूंक शकतलें तें कोणाचें तें, की नेक्स्ट एपीक महाकाव्य हें सिनेमातूनच तयार जातलें. वा, हे वाक्य आणि बरोबर. आता आयच्या आयच्या हातूंत भितर कला कलेच्या क्षेत्रांतले सर्वश्रेष्ठ माध्यम म्हळ्यार फिल्म. फिल्म बरोबर सामकें. तर म्हाका केन्ना दिसता एखादें जर फॉरेन फिल्म पळयत न्ही, एक सामको महाग्रंथ वाचिल्ले भशेन. ना फॉरेनाचेच कितें म्हणटा, आजच्या काळान जर तुमी पळयली ह्याच वर्सा 2020 2023 22 23 हांगाच भारतानूच अशी बऱ्यापैकी अशी फिल्मां जाल्ली आसा जांकां व्हडल्या व्हडल्या फिल्म फेस्टिवलांनी पुरस्कार मेळ्ळ्या, हां इनामां फावो जाल्या. पण अशी अशी जी फिल्मां आसा ती जर आमकां ह्या इफीक पळोवपाची संद मेळ्ळी जाल्यार म्हज्या सारक्या मनशाक लायक फिल्म रसिकाक सारकी खोश भोगतली आसली. पण आतां ह्या इफीचो आमकां कॅटलॉग मेळ्ळा, ह्या इफीचो आमकां फिल्म गायड मेळ्ळा, बरी गजाल. फाटले 2 वर्सां सामकें वेल टायमान सामकें इफी संदर्भांतलो गायड कॅटलॉग मेळटा. पण ते पळयता आसतना तो जेन्ना अभ्यास करपाक लागले, पळोवपाक लागले पयलीं, कारण पयलीं आमी चॅक करता न्ही कसली फिल्मां आमकां पळोवपाक मेळटलीं आनी कितें तें. सो बरी फिल्मां आसा. फॉर एग्जाम्पल इंडियन पॅनोरमाचे जे पयले फिल्म आसतले आत्तम मलयालम फिल्म आसा, ते बऱ्या पैकी फिल्म आसा. पण एट the same time मागीर म्हाका जयंत सोमाळकर हांचें स्थळ पिक्चर जाका टोरंटो फिल्म फेस्टिवलान ताचो प्रिमियर जाल्लो, जाका कितली थंय इनामूय फावो जाले, वा कनू बेहलाचे आग्रा सारके फिल्म, मागीर आनी एक आसा सर्वनीक कौर हांचें एक अगेन्स्ट the Tide म्हणून एक डॉक्युमेंट्री, ताकाय बी अवॉर्ड बी मेळ्ळा. नाजाल्यार एक आत्म पॅम्पलेट म्हणजे हांव तुका सांगतालें तें तें एक मराठी फिल्म. सो अशी फिल्मां परेश मोकाशीन ताजो स्क्रीन प्ले बरयला, डिरेक्टर आशिष आशिष भेंडे डिरेक्ट केला. सो अशी फिल्मां जर आशिल्ली न्ही जाल्यार म्हणजे अशी फिल्मां तूं स्वता इंडियन पॅनोरमाचो एक जज आशिल्लो दोन वेळा, नॅशनल इंडियन पॅनोरमाचो जज न्हू नॅशनलाचो. आतां इंडियन पॅनोरमान कितें जाता म्हाका तुजे कडल्यान समजून घेवपाक की फिल्मां सिलेक्शन कशी जातात. अरे बाब म्हणजे म्हणजे आतां इंडियन पॅनोरमान कितें आसा विशिश्ट थंय एक हें आसा की भारतीय संस्कृतीक पाठबळ दिवपी अशे सिनेमा. आतां हो जेन्ना आतां भारतीय संस्कृती म्हणटा ती खूब कन्फ्युजींग गजाल, त्या त्या संस्कृतीच्या मातशे विरोधान म्हणजे अश्यो गजाली चलतात म्हणजे अशे आमच्या आमच्या आम आयुश्यान, पण ती जर गजाल दाखयत आतां मिरानशाचें फिल्म गेल्या वर्साचें म्हाका ते तो भुरगो भुरगो तो बिचार मागीर तो व्हडलो जाता आनी म्हाका तेजें नांव येना, पण तें म्हणजे जणू काय संस्कृतीच्या अगेन्स्ट आसा अशें. पण ही हें घडटा आमच्या किनाऱ्यांचेर की मुलांचे भुरग्यांचें शोशण जायत आसता, पण आनी वेगवेगळ्या तरेन जायत आसता आनी तें खूब सटल आसता, पण कदाचित ज्युरीक दिसूं दिसूं शकता हें संस्कृतीच्या अगेन्स्ट कदाचित. आनी अशें खुबदां तूं अशें म्हणटा, तूं अशें म्हणटा सद्या फिल्म फेस्टिवल हो हाका चड सेन्सरशीप लागू जाल्या. आतांची फिल्मां पळयल्यार तशें दिसना म्हाका, जी फिल्मां सिलेक्ट जाल्या चूक न्ही, जी फिल्मां सिलेक्ट जाल्या तशें जाल्यार तशें जाल्यार मागीर इंटरनॅशनल सुद्दां एका तेंपार सामकी प्रक्षोभक अशी सिनेमा इंटरनॅशनल सेक्शनान आसताली, ती हालीं मातशी कमी जाल्ल्याचो एक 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 करंदाय आमकां आयकूंक येता, ती खरी इंटरनॅशनल सेक्शनाक कदाचित तेजो म्हणजे समाजाचेर परिणाम बी जाता अशें तांकां दिसना आसतलें. सो ती आनी कदाचित तांकां भितुल्लें म्हणजे कांय खबरूय नासतलें, सो ती झुकूर आपसूक येता आनी दुसरे कडेन खूब कडेन जाताय बी जाता की समजा कानाक जर मेळ्ळें आसा जाल्यार तें फिल्म भायर दवरप खूब डिफिकल्ट, मातशें डिफिकल्ट. सो त्या तरेन येताय आसतली. आनी मागीर ते मागीर गेल्या वर्सा म्हणजे जो आमच्या समारोपाच्या आतां हातूंत भितर एक प्रश्न येता तेजो, एका तेंपार फिल्म फेस्टिवल कोण ऑर्गनायज करताले? फिल्म फेस्टिवल ऑर्गनायज करताले directorate of film festival of India. आज तें काडून NFDCन भितर घालां, नॅशनल फिल्म डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. एका तेंपार जेन्ना गोंयान भितर फिल्म फेस्टिवलाचो कन्सेप्ट पळय तयार केल्लो तो केल्लो तातूंत भितर एक अशे तरेची एक विचारधारा आशिल्ली की कान ज्या पद्दतीन फिल्म फेस्टिवल जाता तसो तो जावचो आनी गोंयाक एक नांव आसा, गोंयाक एक ब्रँड आसा, सो तो गोंयान जावचो आनी सगळें फिल्म सिलेक्शन धरून ते हांगा फिल्म फेस्टिवल ऑर्गनायज करपा पासून सगळी तयारी गोंयांत जातली. इतलेंच न्हय तर पर्रीकार असो म्हणटालो की गोंयाक सरकारा पासून पेल्यान दवरून ती एक इंडिपेंडंट बॉडी जावची हाचे खातीर प्रयत्न करतात. पण ही चर्चा म्हाका दिसता गोंयांतच चड जाताली, थंय जाताली की दिल्ली कोणाक ना, कारण सगळे सरकारांक आपल्या हातान दवरपाचें, हें सरकारल्या हातांतलें हत्यार. बरोबर, पण ते खंयच्या राज्य सरकाराच्या हातांतलें हत्यार म्हणजे काय ते हत्यार येदें व्हडलें आसा, राज्य सरकारान झगडून मागपा जाय. निमाणें राज्य सरकाराकच जर भुमिका ना फिल्म फेस्टिवल तूं पळय बरें ना ऑर्गनायझर फाटल्या 14 सावन आतां मेरेन तूं 1-2 ESGचो मेंबर आशिल्लो, हांवूय 1-2 वेळा ESGचो मेंबर आसा. बरोबर, फाटल्या 10 वर्सां आमी पळयतात ESGन जाल्ले बदल, तूं मान्य करता काय ना? ESGन भितर एका तेंपार फिल्म क्रिटीक आसताले, सिनेमा संदर्भातले जाणकार लोक आसताले, प्रोड्युसर आसताले, डायरेक्टर आसताले. बरोबर, आज ते आसात ना, आज फक्त हिशेब सांबाळपाक सोयीस्कर जाता अशा तरेन जी आनी पार्टीचे वर्कर. आनी म्हाका दिसता कदाचित हाच्याच खातीर आसूं शकता की गेल्या वर्साच्यान जेन्ना सिनेमा पळोवपी जे लोक येता थंयसर अशें म्हणजे म्हज्या लक्षान अशें आयलें जेन्ना हांव पयलीं रावलें तेन्ना पयलीं आमचे कडेन रश our नांवाचो कॉन्सेप्ट आसलेलो. सो फिल्म फेस्टिवल आमी करता कोणा खातीर? रसिकां खातीर, डेलिगेट्सां खातीर, करेक्ट. सो डिसिप्लीन आसपाक जाय, बोवाळ जावप उपकारना, ही खरी गजाल, बरोबर आसा तें. पण एट the same time जे लोक आतां तुमी म्हटलें पळय स्टुडंट्स येतात, पयस पयसच्यान लोक येतात, काम करपी लोक आसा ते स्पेशल लीव काडून येता पिक्चरां पळोवपा खातीर. तूं जेन्ना ते ऑनलायन सिलेक्ट करता not necessary की तुका ते तुजे बूक जाता. So most of the time अशें जाता की तुका ती तिकेट मेळना. अशा वेळार आमच्या सारके लोक कितें करताले, लायनीक रावताले, रश लायनीक रावताले. सो मागीर एका कांय टायम म्हणजे 10 मिनटां पयलीं ओर कितें तरी असो टायम आसतालो, भितर वचून पळयताले जर जागा रिकामी आसा इतले लोक ना जाल्यार जे रश लायनीन लोक आसा पळय तांकां भितर सोडटाले. पण गेल्या वर्सा तें जालें ना, भितर खुर्च्यो रिकामी आसताल्यो पण डेलिगेट्सांक भितर वचपाक मेळूं ना. म्हणजे त्या तरेन आमचें हें फेस्टिवल एकमेव अशें आसा की जगभरच्या फेस्टिवलान अशें तूं जगभरच्या फेस्टिवलान गेला? ना, जगभरच्या फेस्टिवलांक वचूंक ना, हांव एक दोन फेस्टिवलांक गेला, पण थंय अशी वेवस्था आसा. आनी हांवें जे कोण फेस्टिवल एटेंड करता तेंचे कडल्यान हें आयकलां की रश लायनची जी वेवस्था आसा ती सगळी कडेन आसता म्हणून, सगळी कडेन आसता म्हणून. आनी तें सगळी कडेन आसता हें इफी हेच्या ESGच्या लोकांकय खबर आसा, जे कोण ही वेवस्था तेंकांय खबर आसा की तेंकां सांगलां, पण तेंकां मुळानच सुशेगाद सगळे जाल्ले जाय, आपल्याचेर कसलो सो तो नाका. सो रिकामी आसल्यार चलता, तो यशस्वी जालो विदावट झगडी अशें असो कितें तरी जालें लोक. आनी तातूंत भितर आनीकय एक जर समज सिनेमा चड जर पॉप्युलर जालो, चड गर्दी जाली न्ही, हाजे पयलीं तो परत दाखोवपाची वेवस्था आसता. एक्झॅक्टली, रिपीट स्क्रिनिंग्सांचे, रिपीट स्क्रिनिंग आज जे नंबर आसा, काल दिवसाच कोण तरी म्हाका सांगतलो इतके जे नंबर आसा फिल्माचे वाडल्या आनी कितके भयंकर वाडल्या, म्हणजे एक एका एका सेक्शनाक जवळ जवळ 70 फिल्मां वाडल्या, म्हणजे अशी इतकी वाडल्या. इवन कॉम्पिटिशन सेक्शनाचेर सुद्दां ह्या वर्सा जो हें येयल्लो प्रवेशिका येयल्यो त्यो खूब आसल्यो. सो पण ह्या सगळ्या बोवाळान तांकां एडजस्ट करपाचे हेतूर बरी फिल्मां रिपीट केन्ना करतले? गेल्या वर्सा एटलिस्ट ज्ञानेश खबर आसा न्ही की जे विनर्स आसात कान्सा कोणाक मेळा ऑर आनी कसले आमकां खबर आसा ऑलरेडी, जो फेस्टिवल सर्कीट आसा थंयसर ह्या ह्या फिल्मां पळोवपाचें एक बज निर्माण जाता, प्लस टॉप 10 खंयची पळोवपाची हाच्या बाबतींतूय लोक वाचता. सो जेन्ना खबर आसा की ह्या फिल्मांक लोक पळोवपाक चड इच्छूक आसतले, अशा वेळार ताका व्हडल्या थिएटरान तुमी स्क्रीन करात और ताचो रिपीट स्क्रिनिंग अशें दवरा न्ही तुमी, कारण आतां एक तर आमकां कला अकादमीचो स्क्रीन ना आमकां, आनी तातूंत मागीर ऑप्शन्स मातशे कमी जाता. सो अशा वेळार रिपीट स्क्रिनिंग कशें तरी तुमी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता, स्पेशली अशी फिल्मां जांकां पळोवपाक लोकांक चडान चड लोक रेडी आसा. आजवर तो असो की ESG म्हणजे पळय हा बॉडी ताणें बरें आपलो रोल कमी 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 करत गेलो ना. रिपीट करपाचो म्हाका हें जें आसा तें शेड्यूल कोण करता ना, हांव तेंच रे तेंच म्हणटा हांव. ESGन जेन्ना आपलो रोल कमी कमी करत गेलो, ESG कडेन थंय उलोवपी मनीसच उरलो ना. बरोबर, ह्या NFDC कडेन वचून बाबा गोंयच्यो ह्यो गरजो आसात, गोंयच्या प्रेक्षकांच्यो ह्यो गरजो आसात, ह्यो तांकां सांगून ह्यो ह्यो गजाली करून घेवप हें कर्तव्य. हें पर्सनली एकदां हांवें सुद्दां गेल्लें की अमको अमको फिल्म म्हाका चुकलें आनी खूब जाणांनी म्हाका सांगलें, तेन्ना वयल्या मजल्यार वचून तांकां सांगलें हेचो रिपीट शो केन्ना आसतलो. अशें जर 4-5 लोक जातात म्हणजे वयतात आनी तांकां हें जाता न्हू की मागीर ते विचार सुरू करता हो एक्चुअली प्रोसेस आनी तांकां कळटाय बी. आनी तेन्ना पण म्हाका दिसता गेल्या वर्सा रिपीट शो चड जावंक ना. आनी तातूंत भितर एक तातूंत भितर एक एक हीच आसा, ती हीच कितें की हे जे पळय इंटरनॅशनल सिनेमा जे पळय हांगा हाडटात ते चडशे इंटरनॅशनल फिल्म पयशे दिवन हाडटात. बरोबर, कारण ते खूब गाजिल्ले आसतात. सो ते एकच शो पयशे दिल्लो आसता, तो दुसरो शो लोकांक जाय आसत तो, आनी ते पयशे कमी न्ही, it's in lakhs. सो ते पयशे कोण दिता? कोण तो ऑर्गनायझर दिता, NFDC दिता. एक्झॅक्टली. सो म्हणजे हो विचार तेंच्यांनी. पण when we are planning a film festival ही गजाल येता. आणि जेन्ना तुमी कानाचे सगळे तुलना करता किंवा किंवा पियाफाचे जे फिल्म फेस्टिवल जे म्हणजे तेजे कडेन इवन चड पयस ना, मामीन सुद्दां जी पळय पॉप्युलर ज्या फिल्मांक चडान चड लोक येतात त्या फिल्मांचे 3 स्क्रिनिंग्स जाता. सो हांगा 3 सोडून दी 2 जाता अशें जाता. हांव परत म्हणटा गव्हर्मेंट इंटरफिरन्स. आतां पळय हातूंत भितर 2 संस्था सामक्यो इनवॉल्ड आसात, एक गोवा सरकार आहा, एक केंद्र सरकार आसा. केंद्र सरकाराचो सद्या फिल्मां कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन मातसो असो कॉन्शियस असो डिसिजन आहा. म्हणजे कळ्ळें की अरे हे सिनेमा सरकारचे विरुद्ध न्ही तूं, हे सरकार लोकभावना कळ्ळें तुका, लोकभावना खवदळ करून घालपा न्ही मूं, अशे तरेचे भावना आशिल्ले. आनी दुसरें ताजेर पयसो मोडप, पयसो पळय जो मोडप पळय एक प्रक्रिया आसा, आमी ती सदांच म्हणटात. ESG दर वर्सा जवळ जवळ 15-20 कोटी मोडटा. सो हे कोटी पयशे येतले खंयच्यान? सो एक त्या बरें कन्सेप्ट आशिल्लो तसोच ESG हें परिपूर्ण स्वायत्त बॉडी आसची जी फक्त इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलच्या 8-10 दिसांनूच काम करची ना, ती वर्सय भर काम करतली, फॅशन शो घेतली, म्युजीक फेस्टिवल्स करतली आनी रेवेन्यू जनरेशना खातीर वेगवेगळे उपाय घेतली. तातूंतल्यान हे पयशे येवन फिल्म फेस्टिवल जावपाक जाय. ताजे खातीर ESG परिपूर्ण करतलो जाल्यार एक CEO जो पूर्ण वेळ आसचो पडलो थंय, बरोबर, थंय तो 12 म्हयने बसचो पडलो, ताका सिनेमा संदर्भान जाण आसची पडली, ताका सिनेमा फायनान्स आनी एकूण मार्केटिंग अजिताक खबर आसची पडली. ते आज आज ते कळत ना. आमचो आज सीईओ जो बसता एक कितें तुमी म्हणटात पयशे म्हणजे जे जे इन्वेस्टमेंट आसा ते जनरेट जावपा खातीर करपाक जाय ती गजाल आसा म्हत्वाची, पूण एट the same time अश्यो कार्यावळी जावपाची गरज आसा जातून सिनेमा एप्रिसिएशन किंवा सिनेमाशी संबंदीत फॉर एक्झाम्पल कार्यशाळा जावच्यो, टॉक्स जावचे, स्क्रिनिंग्स जावचे. आतां ESGN film club तर्फे सचिन जे फिल्म स्क्रिनिंग्स करता ती बरी गजाल आसा, पूण एट the same time जर फिल्म एप्रिसिएशनाचे बरे अशे 10-12 एका म्हयन्याचे सुद्दां अशे पयलीं जाताले अटेंड केला आनी पयशे दिवन अटेंड केला. हय, हांवें केला ते अटेंड, हांवें केला. सो ते अशा तरेच्यो गजाली जावपाची गरज आसा. आतां तुमी म्हटलें 15 कोटी, 15 कोटी आनी वर्सभरची एक्टिविटी अशें धरुया आनीक 10 कोटी, तर 25 कोटी हे तयार जावं शकना सगळें फूल जावं शकता. पण पण मुळानच 25 कोटी प्रश्न तो प्रश्न ना, मुळानच जी कितें सद्याची जी वेवस्था काय आतां फिल्म फेस्टिवलाक जो पळय खर्च लागता न्ही तितलोच खर्च, बाकीचो खर्च तसो लागना. फॉर एक्झाम्पल आमचे कडेन युनिवर्सिटी आसा, आमचे कडेन कॉलेजी आसात, तुमचे कडेन जर समजा सारको एक प्रस्ताव आयलो की गव्हर्मेंटान सांगलें की वर्साक 2 तुमी फिल्म एप्रिसिएशन कोर्स करात, तुमी करनासतना रावपाक शकना न्ही, कारण तुजे कडेन आसा. तुमकां तर फक्त एरेंजमेंट करपाक ती लोकांक बसपाची, तुमचे कडेन ऑलरेडी जागो आसा. युनिवर्सिटी कडेन तर इतलो जागो आसा, युनिवर्सिटी कडेन वेगवेगळे सेक्शन्स आसात, युनिवर्सिटी कडेन बरी लायब्ररी आसा, फिल्म क्लब आसा तांचे कडेन. सो अशें आं फिल्म क्लब म्हणून एक कन्सेप्ट 2014 पळय जेन्ना 2004 जेन्ना फिल्म फेस्टिवल जालो तेन्ना आयिल्लो. कॉलेजींनी युनिवर्सिटीन फिल्म क्लब करात, पूण एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन्स तांकां पाळो दिता. फिल्म क्लब, फिल्म क्लब आसाच आतां खूब कडेन आसा अशे फिल्म क्लब जे स्क्रिनिंग जाता, पूण मुळानच न्हू हे फिल्म क्लब बी ते फिल्म दाखयता आनी 2-4 मागीर थातूर मातूर उतरां करून सोंपयता, तितूर जायना थंय तशें. एक फिल्म 3-4 सेशनांनी दाखोवंक जाय, ते कळपाक जाय भितूर. आतां आमी जेन्ना फिल्म कल्चर म्हणटा न्हू, ह्या सगळ्या गोश्टींचो अभाव होच फिल्म कल्चर ना म्हणून तेजें कारण आसा. हो सगळो अभावच आसा. आमकां वर्सान एकदां म्हणजे वर्सान एकदां हांव ती 10 दीस ते फिल्मां पळयतलो तें पळयतलें, पण सर्वसामान्य मनशा कडेन जो पर्यंत फिल्मां पळयना. आनी अशे प्रयोग केरळान बी जाल्ले आसा. एका गांवान तर अदुल गोपाल कृष्णन हे यांची सगळी फिल्मां लोकांक कळटा थंयची. म्हणजे आमकां जी फिल्मां कठीण आसा ती ही सोपी फिल्मां, म्हणजे सत्यजीत रेचे फिल्म म्हाका सुद्दां एक वेळा कठीण दिसतालें, पण आतां म्हणजे ते प्रत्येक म्हणजे तेतूंतले इमेजी पळय पळय म्हणजे याद केल्यार सुद्दां रडपाक येता. म्हणजे अशें ही जी संवेदना तयार जावपाक जी कितें शिक्षण जाय तें दिवंक जाय. आनी एक मत आनी एक गजाल जी म्हाका विचार करपा सारकी दिसता की ही जी पळय फिल्मां दाखयली दाखयतात हांगा आमी पळयतात फिल्म क्लबांनी म्हण किंवा इफी, ती पळोवपाक गोंयच्यान आमी जर गोंयान फिल्म कल्चर कशें डेवलप जातलें किंवा जाला की ना हाचेर जेन्ना आमी उलयता कितले लोक खंयचे लोक येता, कोण लोक येता, जो पळय हरशी जी पळय कमर्शियल फिल्मां पळोवपाक लोक वता ते लोक सगळे आसता ही पिक्चरां पळोवपाक आसता. ते कसले तरी सिनेमा पळयता, शोले दाखयता जाल्यार गर्दी गर्दी शोले ना बरोबर. म्हणजे ते सुद्दां फेस्टिवलाक वचून खंयचे फिल्मां पळयता हें म्हत्वाचें. पूण तरी सुद्दां हांव मागीर असो विचार करता एटलिस्ट 1-2 तरी कोण तरी असो अशा तरेचो सिनेमा पळयतलो आनी तांकां हें रियलायझेशन जातलें की सिनेमा हो असोय आसता. बरोबर, फक्त फक्त ह्याच तरेचो टायगर तीच तरेचोच ना जाल्यार सिनेमा हो असोय आसता. जफर पनाई म्हणून कोण तरी आसा तो कितें तरी म्हणून पिक्चर करता ताचो म्हणून आपलो कितें. आनी आमी आमी दुर्दैवान आनी आमी फक्त कथानकाचेर चड भर दिता, तो भर दिता म्हणूनच सगळो प्रॉब्लेम जाता की कथानक म्हणजे सगळं म्हणजे ते आवडपाचें हें ते ते सगळें दिसता. अरे स्टोरी अशी आसली की मुळान तेजी जी ट्रिटमेंट आसा त्या ट्रिटमेंटानसून जी कितें सांगता आनी जो कितें मेळटा न्हू तें सगळ्याचो परिणाम म्हणून तो सिनेमा आसता. फक्त कथानकच आसलें जाल्यार कितकेशे बऱ्या कथानकाक बेस्ट फिल्म म्हणून मेळपाचें, पण आमी तें जे तें फिल्म बरें कित्याक हेंच खबर नासता. दुसरी गजाल आनी एक अनुशंगानच आयलो म्हूण विशय, इफीक येता तेन्ना थंयचें वातावरण, थंयचे स्टॉल्स, जेवणाची वेवस्था इफीच्या बाबतीन आतां अशें आसा. पयलीं कांय वर्सां पयलीं इफीच्याच कोर्टयार्डान इवन भायर ते पॅसेज जी आशिल्ली जेन्ना कला अकॅडमी टू हांगा जी आसा थंयसर खुबशे स्टॉल्स आसताले जे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसले त्यो बायलो स्टॉल चलयताले आनी थंयसर मागीर सर्वसामान्य मनशाक परवडटा अशा दरान जेवण मेळटालें, गोंयचें जेवण मेळटालें, गोंयचे पारंपारीक खाद्य प्रकार मेळटाले. पूण ह्या म्हाका दिसता 1-2 वर्सां ते खंय तरी ना जाल्ले ना, ते ना जालें. आनी एसजीन हें कारणूय दिलें म्हणजे हेजे म्हाका हांव पर्सनली चवकशी केल्ली तेन्ना की ना ती सगळे लोकां ती बायलां बुरशेपणां करतात तें म्हणून, म्हणजे हें अपमानास्पद कारण जबाबदार पदाधिकाऱ्यान दिलें. पण बुरशेपणा जर जाता, गार्बेज जाता, ती जबाबदारी कोणाची? कोण तरी कोण तरी रिस्पॉन्सिबल. गेल्या वर्सा आमी गोमंतकान फोटो छापलो, खबर आसा कसो गार्बेजाचो सगळो तो एक फोटो, म्हणजे घाण ही जाताच, म्हणजे तेंच्या गार्बेज. पण ती न जावपा खातीर कोण जाची कोणाची जबाबदारी आसा ताणें लक्ष घालपाकच जाय. ताचेर स्टॉल दिता म्हणून घाण जाता हें चूक. अशें ना, पण हे चूक अपमानास्पद. म्हणजे बाकीचे जे स्टॉल्स आसा ते गार्बेज करनात तांचे कडेन. पण हो हें कारण दिल्लें. आनी दुसरें म्हणजे हें आसपाक जाय कित्याक फक्त ते सवाय म्हणून न्हू, गोवा जेन्ना एक यजमानाच्या भुमिकेन आसता तेन्ना गोंयचे हे वैशिश्ट्यपूर्ण जे पदार्थ आसा खावचे तेचो आस्वाद लोकांनी घेवपाक जाय. खाजें सुद्दां आसपाक जाय अशें म्हाका तुमी सांगलें. म्हणजे ते खातले अशें भूक भागतले अशें न्हू की हें खाजें कितें, खोला मिरची कितें, म्हणजे हे ज्यो आमच्या तर ही निमतां आसता ही बरी गोंयची परंपरा, वारसो, गोंयची कला, हें सगळें हाजें एक मिश्रण थंय लोकांक पळोवपाक दिसपाक जाय, दिसपाक जाय. ही साहजीक हो साहजीक अपेक्षा आसा आसा आनी ती बरोबरूय आसा. म्हणजे हांव सिनेमाय म्हणून पळयता आनी गोंयकार म्हणूनय म्हाका तशें दिसता की हें आसपाक जाय. म्हणजे पण आनी आनी गोंय तेच बरोबर गोंयकारांनी केल्ली फिल्मांय बी बऱ्यापैकी म्हणजे ताचे थोडे बरे तरेन रिप्रेझेंटेशन जावंक गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता. म्हणजे तें आतां इवन गोंयचें सेक्शन आसा तें कशें तरी सकाळीं 10 ते 12 हेतूर उरकता. आजून आमकां खबर ना न्ही खंयची गोंयची फिल्मां आसतली ती. आजून आतां हो कॅटलॉग आयलो एनएफडीसीचो तो कॅटलॉग आयलो, पण तातूंत गोंयची फिल्मां खंयची आसतली, कितें आसतली जाल्यार तांकां कळयलां अशें दिसता. कळयलें दिसता. आमी 1-2-3 अशे पेपरांनी दिसतात. आजूय तुका हांव 1-2 धाडलां. पण अजून प्रॉपर ताचें. बरें, आमी म्हाका एक सांग, आतां कार्यावळीच्या निमाणे कडेन आमी आयिल्ले आसात. इफी गोंयान उरपा जाय, गोंय हें परमनंट सेंटर उरपा जाय, ह्या बद्दल आमी तिगूय जाण एकमत आसतले. आनी इतली बरे सिनेमा, इतलो बरो एटमॉस्फियर फक्त गोंयान तांकां मेळ्ळा. हाजे पण दिल्ली जातालो, कोण लोक नासतालो अशें पळोवपाक. सो हो गोंयान उरतलो जाल्यार आमी आनीक कितें करूं शकतात? इफी चड बरो जावचो कसो? सगळ्यांत म्हणजे जी फिल्मां बऱ्यापैकी बरी बऱ्यांतली बरी फिल्मां हाडली, पण ते पळोवपाक जर डेलिगेट्सूच समाधानी जर डेलिगेट नासत जाल्यार मागीर कित्याक फायदो? फुडले फावटी ते येवचे ना मागीर. सो ते जर येत रावचे, बऱ्यापैकी फिल्मां जायत जाय, राष्ट्रीय आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर अवॉर्ड्स मेळिल्लीं फिल्मां हांगा येवची येवचीच, पण एट the same time जे डेलिगेट्स आपलो टायम काडून येतली ती फिल्मां पळोवपा खातीर तांकांय बी रिस्पेक्टफुली तेंचे कडेन वेव्हार जावपाक जाय. जे पळय लोक थंयसर आसता पळय दाराचेर ते तांचे कडेन जर अशें वागपाक लागले की हे कोण तरी अशें अशें ना, रिस्पेक्टफुली उलोवचें करचें. आनी दुसरी गजाल ती रश लायन जी आसा पळय सुरू करची. Festival should be pro delegate अशें म्हाका दिसता. डेलिगेट कितें तो एकदम वचना, ताका कशें वागप कितें ना वागप तें कळटा, समज आसा ताका. जर तुमकां दिसता की तो सारको वागना, you have got full right to take whatever action you have to take. So delegate pro delegate जावचें अशें म्हाका दिसता. बऱ्यापैकी फिल्मां इंडियन पॅनोरमान आसची, इंटरनॅशनल नॅशनल लेवलांतली बरी फिल्मां पळोवपाची संद मेळची आनी पिवपाच्या उदकाची बऱ्यापैकी सोय आसची. Very nice. आतां हे फक्त 10 दिसां परते उरचे अशेंय म्हाका दिसना की हेचे प्रतिसाद, हेचो जो म्हणजे जे हें उरता ते आवाज वर्सभर उरपाचो, तो वेगवेगळ्या कार्यावळींतल्यान जो कसो उरतलो हेची हेची आंखणी जावची. वेगवेगळे कार्यक्रम सिनेमा दाखोवपाचे, इफी ह्या इफीन जे सिनेमे दाखयता ते परते कशे दाखोवंक मेळटा ते पळोवपाचे, परते दाखोवपाचे अशें जाता, अशें ते सो दाखोवपाचे, लोकांक चर्चेक आपोवपाचे, वर्सभर हें वातावरण उरपाक जाय. आनी ह्यो असले कार्यक्रम दोन तज्ञ आमचे बरोबर आज आशिल्ले आनी तांणी बरे तरेन इफी कसो, म्हणजे इफी आमी कशें पळयतात, इफी 2004 सुरू जालो, 8-10 वर्सां जालीं, आतां इफी सोंपलो अशें न्ही. आमी जेन्ना इफी म्हणटात परमनंट सेंटर, तेन्ना इफी कितलो बरो आसपाक जाय. आमी आमी जाणात काना कडेन सर्त करतले जाल्यार आमकां खूब कितें कितें करचें पडटलें, ती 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 सर्त तो पावडो खूब वयर आसा. पूण तरी आसतना काना इतले बरें जावपाचो आमी प्रयत्न करतले, बाकीचे जे पळय आंतरराष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल्स आसात तितले बरें जावपाचो आमी प्रयत्न करतले. ESG जी पळय एक एक आज फक्त एक 8 दिसां खातीर काम करता, ती वर्सभर काम करचें, ताणें आर्थीक नदरेन हो इफी सक्षम जावचो हाजे खातीर काम करचें. ज्ञानेश म्हणटा तो इफी फक्त 8 दिसांचो वेव्हार न्ही, वर्सभर बरे सिनेमा गोंयांत येवचे, विद्यार्थी, नवे कला समिक्षक, सिनेमा पळोवपाची एक नवी नजर. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें जाका लागून गोंयांक दोश दिताले तो इफी कल्चर गोंयांत तयार जावचो अशे तरेची आस्त हांगा आमी सगळ्यांनी प्रगट केल्ली आसा. सरकार ESG NFDC केंद्र सरकार हाजेर बारीक लक्ष दितले अशी आस्था आमी बाळगितात. इतल्यार आमी कार्यावळ सोंपयतात. आमचे मदीं रमिता गुरव आशिल्ली, तुमकां हांव धन्यवाद दिता. ज्ञानेश मोघे तर आमचोच आसा. नागेश मोघे, तुमी म्हाका हांगा आपयले, म्हाजी मनान जें कितें आसलें तें सांगपाची संद दिली, ताच्या खातीर हांव thank you, बरें करूं म्हणटा. Thank you very much. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.